नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयतां आनी आयज न्ही आमी हे पळया गालमो हेका म्हणटा आमी बारीक सुंगटां आसता ही हेका गालमो म्हणटा। आनी हो गालमो न्ही क्लीन करूंक जाय, भितर कितें अशें आसता तें काडून उडोवपाक जाय, सेपरेट आसता तें। आनी मातसो चाळूंक जाय, असो आसटूंक जाय म्हणटा आमी तेका। आनी चाळ्यारूय जाता, म्हणजे पोना बारीक बारीक कितें आसता तें पडटा आनी हो क्लीन जाता। हो आतां हांवें क्लीन करून दवरला पळय, कितलो बरो दिसता। आनी हेची न्ही आमी किसमूर करपाची, ती कशी करपाची ती तुमकां सांगता। तेका लागून साहित्य कितें जाय तर हो कांदो जाय, म्हणजे ओनियन। हे न्ही सोल आसा, दोनूच सोलां घेतले आनी बारीक कुडके केले। आनी आमटाण जाय जर आमटाणूय घेतल्यार जाता। आनी ही आसा ओली कोथंबीर, ही आसा ग्रीन चिली, हे आसा टोमॅटो, आनी हे आसा मीठ, हे आले लसणेची पेस्ट, हळद आनी लाल तिखट। आतां आमी कितें करपाचें, हे आसा पळय हातून इल्लेशें उदक घालतात हांव, आनी उदक घालपाचो आनी हो गाळपाचो। कित्याक भितर मागीर कितें आसता बीन हेका लागलेलें तें क्लीन जाता, म्हणून तो गाळपाचो। नाजाल्यार थोडो लोक न्ही असो सुकोत भाजूनय करता, पण आमी हितून उदक घालून तो पिळून काडुया। हे पळया हातून घालता, हे पळय तुलो, हे पळय अशें अशें करूंक जाय, एकूच मिनटाक, चड वगत दवरूंक जायना। आनी हातूंतलें उदक सगळें वयतलें आतां। मागीर असो बेश्टो पिळपाचो आनी घेवपाचो। हे पळयात, हो आतां तवो दवरला, तातूंत मातशें तेल घातलां, म्हणजे हो सकयल तेका लागूंक जायना म्हणून। आनी आतां हो न्ही घालुया आनी बरो कुरकुरीत जायसर भाजूया। हो पळया आतां हो स्लो गॅसीचेर भाजो न्ही, तितल्यान आमी कितें करुया, हे पळय हांगासर आनीक दुसरो पॅन दवरला हांवें, तातूंतय तेल घातलां, हे पळया। आनी तातूंत आतां आमी किसमूर आसा पळय, थोडीं जाणां कोशिंबीर म्हणटा, थोडीं जाणां हेका किसमूर म्हणटा। आनी ही आतां फुडली तयारी आमी सोमतीच करुया। हे ग्रीन चिली घातले, ओनियन घातलो, हिरवी मिरची घातली आनी कांदो घातलो। आनी आतां हो बरो फ्राय जावन, हे पळया आतां हो कांदो जालो। आतां कितें करुया, आले लसणेची पेस्ट घालुया। आनी भितर आतां टोमॅटो घालुया। हे पळया आतां हो गालमो न्ही बरो भाजून जालो, हे पळय मेकळो मेकळो जालो पयलें, आनी हे पळय बरो भाजलो। आतां हो रेडी आसा हातून घालपाक। आनी हे टोमॅटोय जाले बरे, मातशें चड पिके जाय ते, मातसो म्हजो तळनो कसो आसा पण उपकारता। हळद, कोथंबीर, लाल तिखट आनी हे आसा सोलां, हे सगळें घालपाचें। आनी मिक्स करपाचें। आतां हातून हे पळया गालमो घातलो आनी हो आतां दवळुया। आतां लास्ट म्हणजे भितर
मीठ घालपाचें चवी प्रमाणे, चड घालप ना. खंयचे आतां हे सुकें आसता पळय नुस्तें तें खारड आसता, तेका लागून तेतून मातशें न्ही मीठ कमीच घालूंक जाय, नाजाल्यार कितें जाता तें खारूच जातलें म्हणून. आनी आतां हे बरें धवळुया. आनी आतां ही रेडी जाली. आनी कितें आसा जाणा, कोणाक आतां वलसण कशी जाय, आतां ही सुक्की पळय जाली अशी, नाजाल्यार भितर न्ही मातशें अशें उदीक धरून फापडूंक जाय. तें दाखयता तुमकां. हे पळया, आनी एक इन्ग्रेडियंट आहे तुमकां सांगूं ना, तो म्हणजे न्ही सोय. आनी ही ऑप्शनल, ही कोणाक जाय तेंच्यांनी घालपाची, नाका जर ना घातल्यारूय जाता. अशी केल्यार बरीच लागता. आनी आतां आमी उदक कशें हें करपाचें तें दाखयताय पळय. अशें धरप आनी अशें पळया. आनी आतां हांव हातून न्ही हें घालता सोय. आनी धवळुया आनी 1-2 मिनटां धांपून दवरता. हे पळया, बरो वास सारको घमघमलो घरान. आनी आतां कोणाक आतां भितर सोलां घालपाची ना, तेंच्यांनी आमटाणीचें उदक करून घालूंक जाय. आनी कोणाक चड वलसर कशी जाय जाल्यार आनीक इल्लेशें उदक घालपाचें मातशें आनी सुकोवपाचें. हे पळय जालें. आतां गॅस बंद करुया. हे पळयात, आतां रेडी केला आनी तुमकां रेडी टू सर्व केला किसमूर गालम्याची. ही गालम्याची किसमूर आसा पळय, ती आमची गोंयकाराची भरपूर फेवरेट. तेन्ना सगळ्यांनी असली करून मुद्दाम पळया, खाया. त्याच बरोबर म्हाका लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा. सबस्क्रायब मातशें यादीनूच करा आनी कॉमेंट्स करा. आनी अशी करून खाया आनी कशी लागली ती सांगा. आनी तुमी आतां तुमचो टायम काडून म्हजो व्हिडिओ पळयतली न्ही, तुमी पळयता तेंकां आनी फुडें पळयता तेंकां मना पासून सांगता, देव बरें करूं.